Tersis has a plan to make Goa net zero over 2024. We solarize, hybridize. But wait, we need your help. Join the revolution. Give a missed call on 828693 8286. आमचे होम मिनिस्टर अमितभाई शहाजी यांची जाहीर सभा 3 तारखेर सांची 5 वरांचेर म्हापसा नवीन बस स्टँड आसा थंय जावपाची आसा एनडीएची पब्लीक सभा. आणि दुसरी एनडीएची सभा आमची फोंडा तालुक्या भितर फोंडा हांगासर 2 तारखेर सांची 5:30 वरांचेर जावपाची आसा. आणि त्यामुळे ह्या दोन्ही सभेक मोठ्या संख्येन फोंडा जावपी सभेक फोंडा तालुक्यातले सगळे जाण आसतले. आमचे थंयचे मंत्री रवी बाप नायक आसात, सुभाष शिरोडकर, सुदीनबाब ढवळीकर, गोविंद गावडे, एमजीपीचे लिडर आणि अध्यक्ष दीपक बाब ढवळीकर हे सगळे थंय आसतले. आणि त्यामुळे एकूण एक बऱ्या तरेची बैठक आज एनडीची जाल्ली आसा.